ओय मोगडा जेजू तुझ्याच हातान आमचो जीव प्राण सोडटा त्याक तूंच आमकां खुरी वाट दाखयताय तुजो मोग सदांच जिवो ह्याच तुज्या मोगा सुशी आमी आयल्या हे वेळार तूं आमचो कितलो कितलो मोग करता हे आमकां उगड्यापें कोर मनीस कशें आमी जायते फावटी विसरता जेन्ना आमची दूख पिडा खूश जाता तेन्ना तुजो मोग आमी विसरता तुजे मोगा वोन भिरांत आडकुड्यो पिडा हे आमचे मतींत आमी घेवन रावता त्या वेळार होच तुजो मोग ओळखून तुजी पदवी ओळखून तुका खोल नमस्कार आमी करता मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया आनी होच मोग आमी तुजे सशी अणभवूंक ह्या वेळार तूं आमकां तुजेच पवित्र आत्म्यान बोर वयलो असो वेळ आमी ओगीपणीन तुजे बराबर सरता तुजे लागीं उलयता तूं आमचे लागीं उलय आमी आयकूंक तुजेच पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां फावो कर जाका बसूंक दिसता ताणें बसचें दिमी घालचें दिसता ताणें दिमी घालून हो वेळ जेजू बराबर तुमी सारचो
अशें जेजून म्हणलां सगळीं तुमी कोश करतात भाग घेवन आसात ती म्हजेशी यात हो वेळ आमी सारलो जेजूचे बराबर ताणें आमकां बोल दिलें ताणें आमकां जाणवाय दिली आनी आपलो मोग आमकां ओळखूंक फावो केलो हे पासत ताका दिन वाचुया आनी पवित्रेत्वेची आसणी आमचे मदीं आसून पवित्रेत्वेक आमी वाखाणून सुटी म्हणुया महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया संस्कारातीत ल्यावोद्या सत्संगी नोमान कोता सोडून दिवं आदल्यो रीती सेवादोर नवो दोता सोय माझे विशय आमचे Господа, утамука, Ты ворот нам собовар, Сонь воды вещай динар, Притича баба камча, Сой ты вон будак дача, Murkutun kasatona Unduya wakanuya Upsolatan simutla Wakasya puvitakna Samsarko kakteponan Hallelujah, Sasna, Sasna. Amen. प्रार्थया देवा एका जपाचे संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो गुडास घडून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताची पवित्र गुडाची भुक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तमानासतना तुजे सरवणेचो फोड भोगूंक आमकां फावो कर तुजो जियेताय आनी राजपूत चलयताय सासणच्या आसतना Amen.
Salvezboracia mana, novegi tronsundaya, amchega dilosoria, dane korunakonya. Salvezboracia mana, Santo Soregi Gaita, Salvezboracia mana, Santo Soregi Gaita. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो. तुमचे सवे असो. मगळ बाबरीनो आयज जेजू आमच्या पात्रोनाक जेव्हा बातिसाक वाकाणटा आनी तो म्हणटा सगळ्या प्रवाद्यां परस जेव्हा बातीस व्हडलो प्रवादी आनी आमी जाणा ताचें जिवीत जालो देवान ताका एक कार्य दिलोलें जेजूची वाट तयार करपाक आनी जेजूची वाट ताणें काळजीदारपणान आनी ल्हानविकायेन ताणें तयार केली इतें की स्वताक आपलो जीव ताणें दिलो. तर हीच आयज आमकां होच संदेश आमकां देवान दर एक मिसांव दिला ह्या संवसारांत. कशे भाशेन आमी मिसान आमी पाळटाव काय भिरांतीन वो गोरवान वो आमकां जाय ते भाशेन आनी आमी जाणा जरी तर आमी आमचे मिसांव देवाचेर बोडाचेर धरून पातयनाव जाल्यार आमचे मिसांव निर्फोड जातलें. तर आमच्या पात्रोणाची देख आमचे दोळे आमकां हाडुया. काळजीदारपणाचें आनी ल्हानविकायेचें जिवीत आमी जिवंक आमकां मिसान ताची कृपा मागुया. आनी मिसान पावते बरी बंडुकींचे खातीर आमचे पातकांची दूख धरया. जे वेळार आमी गोरवान बोल्ल्या गोडी आमच्या गिरेस्तकायेक लागून आमच्या नांवाक लागून आमचे लागीं गूण आसात त्या गुणाक लागून ल्हानविकायेन जिवंक आमकां जायते फावटी संदी मेळटाल्यो गोरी आमच्या घरांत आमच्या समुदायांत आमच्या वाड्यांत पूण तशें आमी करूंक ना. वो काळजीदार जावंक सोत उलोवंक म्हाका कितल्यो संदी मेळ्ळ्यो म्हज्या कामाचे सुवातेर पूण हांव सोत सांगल्यार हांव कितें जातलें म्हाका हाचो परिणाम हांवें चिंतून सोत सांगूंक हांव भियेलां ओगीच रावलां म्हाका कित्याक पडलां हे भाशेन काळजीदार जावंक हांव विसरलां. देवा लागीं बक्षुणी मागुया. आनी देवाचे बक्षुणी ताकून सगळी म्हणया हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गिन्या हांव सारून सांगता मनान चिंतून थोडान विचारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो अपराध ह्या पासत भाग्यस्वार मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चल पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कर. सुमिया काकत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकत कर. सुमिया काकूत कर. सुमिया काकत कर. एमी सांबिडिता आर्गांच्या मनान जुजेफा सिल्वेरा ह्या आमच्या बरेंच्या ते सभा पासत देवान तेचेर आशिर्वाद घालून तेची पासत मागुया. तशेंच आयज एब्राहिम आनी मोजस हे सुकरिणाचे आनी ब्लास्कोचे दोगूय पूत आपलो वाडदीस सुबरमतात. देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनी भाशेन ताका कुरपेन आनी जाणवायेन देवान वाडोवचे तांचे पासत मागुया. आनी दुसरी जी आपलो वाडदीस सुबरमतात आपलो लग्नाचो दीस देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनी बो करून पिडीत आसात ती भाव भयणां आमच्या घरांत आमच्या हॉस्पिटलीन जाणटीं आसात बेगीनूच ती बरी जावंक. आनीक एक दिनवासाचें कारण म्हणल्यार कालच्या दिसाक डॉक्टर सेली आनी टीम तांणी एक ऑपरेशन करून ऑर्गन ट्रान्सप्लांट ऑर्गन डोनेशन ऑपरेशन करून 5 जाणांची हे भाशेन जीव वाटायलो
आनी जावन आसा एक व्हडल्यांतलें व्हडलें ऑपरेशन आमच्या गोंयांत. सो त्या वखदीन वसुया. हें ऑपरेशन करपाक ह्या डॉक्टरांक देवान घोटाय दिली आनी हे भाशेन सगळ्यांचो जीव ताणें वाटायलो. ह्या पासत प्रार्थुया. मोगळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताक घेवंक आमची काळजां जागी कोर. ताच्या येण्या वरवीं नितळ अंतस्करणान तुजी चाकरी करूंक आमी पावो म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासूच्या सस्तां. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांव तो सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या उजव्या हाताक हांव दवरतां. हांव तुका सांगतां, भिवू नाका. तुका हांव आदार दितलों. जाकोबा किरकोल किड्या, इस्रायला हीण होलके किडे, भिवू नाका. तुका हांव आदार दितलों म्हणटा सर्वेस्पर. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुजो सोरवणणार. पोले, हांव तुका एक दांतरो कोत्तलो, नवो दांतरो. दोट्टे दांत आसलोलो तूं पोरवोत मोडटलोय आनी फोणटलोय आनी दोंगराच्यो पिठो कोत्तलोय. तूं तांकां वाऱ्या घालतलोय आनी वारें तांकां लोटून वतलें. वादळ तांकां जोळी मोळी शिपडटलें. पूण तूं सर्वेस्परा सोवें संतोस्तलोय. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुका आनंद भरीत करतलो. गरीब आनी दोलदिरी मनशां उदक मागता पूण थेंबो पर्यां ना. ताणें ताची जीब चुकल्या. हांव सर्वेस्पर ताच्या आयकतलो. हांव इस्रायलाचो देव तांकां सोडचो ना. असो पडलोले तोंगशीचेर नदी व्हांवश्यो कोत्तलो आनी शेतांनी जोरी फुटोश्यो कोत्तलो. अरण्य आसा तें तोळें कोत्तलो आनी सुकी जमीन आसा थंय उदकाच्यो जोरी फुट्टल्यो. अरण्यांत हांव देवदार रोग लायतलों. तशेंच बाबूल, भेंडी आनी जैतुनाची झाडां रानां लागीं लागीं रोयतलो. सोरो, सोरोल आनी देवदार अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगलें केलें म्हूण. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव ताणें हें रचलां म्हूण सगल्यांक दिसतलें आनी गमून येतलें. सगलीं चिंतून पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पर कोनवालो आनी माई मोगाचो. सगलीं म्हणया, सर्वेस्पर कोनवालो आनी माई मोगाचो. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी व्हडवी गायतां. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटां. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रचनेक कितलो माई मोगाचो. जबाब सर्वेस्पर कोनवालो आनी माई मोगाचो. तुवें रचलाय तें सगलें तुका दिनवासून सर्वेस्परा. तुजी भक्ती तुजें वंदन करूं. तुजी राजवटीची मोहिमा गाजोवन आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब सर्वेस्पर कोनवालो आनी माई मोगाचो. अशें सगले मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजी राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजवटी तोखता. जबाब सर्वेस्पर कोनवालो आनी माई मोगाचो. उद्गार. सर्वेस्पर
sorves fora. Sus sorves fora. Sus sorves fora. Sus sorves fora. मोळबा दोवो वरी जैतुवंत देवूय पावसा वरी कुपांतलो तो देवून येवं उक्ती जावं जमीन आनी उपजून तांक आमकां सोरवडणार. Sus sorves fora. Sus sorves fora. Sus sorves fora. Sus sorves fora. सर्वेस्व तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जिवावा विशीं जेजून पोरजेक म्हणूंक लागलो, बायलांक जल्मल्या भुरग्यां भितर स्नान जाता जुवां परस वोट दुसरो कोण उपजूंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. तरी पूण सुर्गेच्या राज्यांत सगळ्यां परस ल्हान तो ताचे वून व्हड. स्नान जाता जुवांव आयला तेन्ना थावन आयज पर्यंत सुर्गेचें राज नीट भोगता आनी बळ करता तें तुमी जमूंक येतात. सगळ्या प्रबोध्यांचो आनी समृद्धीचो निरोप जुवांव ये पर्यंत चलतालो. आनी तुमी हें मात मानून घेतलें जाल्यार येवचो आशिल्लो एलायजा होच तो होच. आयकूंक कान आसा ताणें आयकूंकचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हाका न्ही तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबडो एका इस्कॉलांत एक हेडमास्टर ताका संवय आसली इस्कॉलाचे मातशें स्टार्ट जावचे पयलीं बेगीनूच येवंक आनी हे भाशेन आपली सगळी तयारी करपाक. आनी तो तयारी करतना तो पळयता आपल्या जोंदऱ्यांतल्यान एक वस्तुरी ताच्या इस्कॉलाचे भायर दिसपट्टी रस्तो साफ करताली. कितें कचरो आसा कोवचे आसा ते सगळ्यो काडटाल्यो. आनीक हो हेडमास्टर तिका विचारता कित्याक हे भाशेन तिका आपयता एका दिसाक. आनी विचारता कित्याक तूं दिसपट्टी हे रस्त्यार सान मारता रस्तो हो साफ करता आमच्या इस्कॉलांतलो आसा तो मुखार. तेन्ना ती ताका सांगता जाणां सर म्हजो एकलोच पूत खूब मोस्त्यान जिवीत जियेतालो. आनीक एका दिसाक तो फास्ट आशिल्लो मोटरसायकलीचेर. आनीक येताना ते स्कुलांतल्या रस्त्यान वेताना ताका ताच्या टायराक कोंची बोली एक किडो आनी कोंची बोली. आनी ताजो बॅलन्स ताणें तो ही लॉस्ट हीज बॅलन्स आनी मोटरसायकल ताणें दुर्गार मारली. थिंगाच इस्कुलाची दुर्ग आसा थंयसर आनी मारून तो ऑन द स्पॉट मेलो. ही डायड ऑन द स्पॉट. म्हाका दूख जाली कित्याक हांव जाणा एकलोच चेडो गोवा फाटल्यान ताका हांवें वाडयलेलो. पूण ताजो उगडास कसो हांव दिसपट्टी हांगासर येता आनी ही वाट हांव साफ करतां. कित्याक म्हजो चेडो मेला ते भाशेन म्हाका दुसऱ्यांक मरूंक नाका दुसऱ्या भुरग्यांक. आनी तेन्ना मुखारसान हो हेडमास्टर तिका वाखाणटा ह्या तिच्या सेवे पासत फॉर हर सर्वीस एंड ऑल्सो फॉर हर करेज. हे भाशेन कोणाक लॉज नासतना तिणें हो काम केलें. आनी हे भाशेन तिणें गोवाय दिली देखून शी गेव विटनस ऑफ अ फेथ. शानो ह्या वर्साक विशय जावन आसा जेजू गोवाय दिवया. लेट अस गिव विटनस टू जीसस. आनी कशे भाशेन आमी गोवाय दितले अशें न्हू ओन्ली थ्रू आवर लायफ. ओन्ली थ्रू आवर लायफ. आमच्या जिविता वयर हांव पासून हांवें कितले शर्मा सांगल्यार जर तर हांव तें जिवीत जियेना जाल्यार म्हजें जिवीत म्हाका बाबूंडो मे बी वील जीसस वूड से लायक अ फॅरजी सांगता पूण आपुणूच करिना. आनी आयज आमकां हें जिवंक आमचें गोवाय दिवंक आमकां आमचो पात्रांव
आमचो पात्रो जॉन बातिस्ट व्हडल्यांतलो व्हडलो एग्जाम्पल उदाहरण जेजू पूण पासून ताका वाकाणटा तो म्हणटा सगळ्यां परस व्हडलो ही वॉज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट प्रॉफिट्स हू एवर केम ऑल दी अदर प्रॉफिट्स दे स्पोक अबाउट जीजस तांच्या प्रवचनांनी तांच्या उलोवपांनी ताणें जेजूची खबर सांगली लोकांक मेसाय येतलो म्हूण पूण जॉन बातिस्ट एकलोच प्रवादी हू सॉ जीजस फेस टू फेस ही पॉयंटेड जीजस एंड ही सॉ जीजस एंड दॅट्स वाय जीजस कॉल्स हिम द ग्रेटेस्ट आनी तुमी जाणा ताचें जिवीत कशे भाशेन सांगू तो देवाचें राज पुरगोडटाना आपलीच पुलीस खातीर नोसोनी करून आपलीच धोंडमोण करून थ्रू हीज ऑस्टियर लायफ ही प्रोक्लेम ही विटनस जीजस ताच्या आंगाचें जाण तुमी जाणा दो ही वॉज लुकींग वेरी राफ ताका पळयल्यार तुमी सारको राफ मनीस उलोवपान राफ न्हेसपान राफ बट ही वॉज वेरी फर्म सोत तें सांगतालो आनी तुमी जाणात आयज सोत कोणाकूच आयकूंक नाका तुमी जाणात आमच्या दिल्ली कितें जाता तें हें फार्मर्स आयज सुमार 14 दीस जाले 15 दीस ते बाबडे शियांत भायर आसात कितलो यूं खाता थंयसर इतलेंच न्हय कितल्यो ताका त्रास तरी पूण ते धीर घेवन आसात सोत उलोवंक सरकाराक ते आपयतात पूण कितलीं भाशणां जालीं कितले टॉक्स जाले कांयच ना सरकार आपणाचे रुल्स चेंज करिना तर मागीर आसतना आमचेय पासत आमकां जण एकल्याक असलें बोळ आनी ल्हानविकाय दिवंक हालजीदार जावंक सोत आसा तें सांगूंक आनी भाशेन ल्हानविकाय दुसरो गूण ल्हानविकायेचो आमकां दी म्हूण हेच आमच्या आस्क्याराची मोजूत आमकां जण एकले केमिसांत मागुया अशें आसा Betuitay amchi dana, that's borobor amchi zitna, mata tosigor morana, odol somya amchi mana, mitotoka fula fola, odol amchi shetamola. Utpoko chako dikvola, Tantawa mi tuchi pala, Betuitahi amchi dana, Yasboro boram chi zitna, Mata tozigor vodana, Odo somya amchi mona. म्हजे बाबमध्ये आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक दळ बापा कालते काळसान ही मागणी आनी देणी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटून बोरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गोजांनी काकुतीन आमकां आदार दी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्परात गाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा आनी सासूंची देवा सोब गाणी आनी सुरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासीक तरुणांचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं आतां धीर धरून आमी आशितांव तें तुवें बाचडले देणें तो वैभवान पोतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां निवडीतां बरोबर आनी सगळ्याच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेची कितो निरंतरी आमी पुरगटा पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान उंचकी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सोय उंचकी तुका सोय सोय
बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंगच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परेन जेवण जातच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खालच. नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हजे पासत तें बारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात. आमी तिसरो जबाब दिवन भावाचो सुगूट पुरगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुरुशवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुमिया संवसाराच्या सरवंडारा आमची सरवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरुशवणपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी ह्यो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आगे तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरुशपणाचो बरवास सुद्दां मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकुती मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे पसरोडीत तुमकां मोड पुडेंक फावो कर. हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवा मरे देवाची माय संगाती तिचे पती बागेन तुजे बागेन दोनबुता आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगतात त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक आमेन. जुंय फोटींगपण आसा थंय सोत आमी काळजीदारपणान सांगूंक आनी गोरवान पूण ल्हानविकायेन आमी दुसऱ्या सोबीं वागूंक देवाचें बोळ करप आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराचो वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबसके आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताचे वणेक आमी बोर भाशेन वतरेकता तर आमकां तुजी दया काकूतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर वखदांतली वाटाय. कित्याक रासोची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तुका एकपडान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत उलयता आयज सासणाच्या सासणांक आमेन. जिवाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत हांव शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्टळें जावंक पूण तशी काकूतीन म्हजे येतम्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आपल्याचे गोवाय जावंक काळजीदारपणान आनी ल्हानविकायेन गोवाय जावंक उलो करता तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोट चोरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jezu, म्हाका तुजी गरज, तुजी गरज. सुखी जमनीक जशें उदक, जशें उदक. तुज्या दिव्याक पोबिजलेचें. Jądra solą polubecie. Tuji Bóg magna dziwi. Na bo Jezu, ani podwi. Tuji Bóg magna dziwi. Na bo Jezu, ani podwi. Miltał Jezu purna karsan. Tela purtin, tela vinen. Kato lolo ruka kando. Pico lolo kuri sando. Tuji bogor magna jivi. Na bo Jezu, ani podwi. Tuji bogor magna jivi. Na bo Jezu, ani podwi. कोविड-19 पिरा सुचतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपळलोल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोवनी, पिडेक सांपळलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणें आमी कोत्तां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी केरीत भाशेन आमकां बोवाळ दिता तो सोत आनी काळजीदार जावपाक, तशेंच ल्हानपिकायन जिवंक. कित्याक हें करपाक सोंपें न्हय आमच्या बळाचेर, पूण जेजूच्या बळाचेर पातयता तेन्ना तोच आमकां बोड आनी घोटाय दिता. तर ताचे आसने आमच्या जिवितांत बगुया आनीक आमचे बरोबर तो आसा देखून ह्या वेळार ताका आमी दिन वासुया.
उबी रावया. प्रार्थया. देवा आमचे बापा, सासणच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत उतीर वस्तू मदीं आमी जियेतना सुर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतेल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सभेदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्याच क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवाक दिवस, देवाक आनंद, जेजू सगळ्यांक विचो. देवाक दिवस, देवाक आनंद, जेजू सगळ्यांक विचो. जेजूचो प्रभोळ आमी सगळे कोणेची प्रस्वेता. जेजूचो रूप आमी नवे जिवीत दिवूंक आसा. जेजूचो प्रभोळ आमी सगळे कोणेची प्रस्वेता. जेजूचो